Jamiatul Muslimin Youth Organization of Goa हांचो जो आसरा एक ऑर्फनेज आसा हांगा बेनावली आनी आसराच्या मार्फत आज हांगा वन महोत्सव सेलिब्रेट केल्लो आसा आनी ह्या ल्हान भुरग्यांनी झाडां लायल्या कित्याक आज आमी पळयतात कशे भाशेन आमचें एनवायरमेंटाचें कत्ल जायत येता आनी लोक झाडांय बी काट करतात रानां काट करतात आनी आमची जी ग्रिनरी आसा गोंयची ती नश्ट जायत आसा आनी त्या टायमार आमकां चड गरजेचें आसा की आमी झाडां रोवपाक आनी त्या खातीर आसरा ह्या ऑर्फनेजा थ्रू ह्या जे वन महोत्सव सेलिब्रेट केल्ले आसा झाडां जी लायिल्ली आसा हांगा ह्या सर्वीस रोडार वेस्टर्न बायपास सर्वीस रोड आसा थंय झाडां लायिल्ली आसा आनी आमी मागतात की लोकांनी बी ही झाडांची मातशें प्रोटेक्शन करचें कित्याक आमी जायत फावट पळयतात झाड लायता खरी वन महोत्सव सेलिब्रेट करता खरी पूण मागीर कांय काळान कोण नाल्यार कोण ते डिस्ट्रॉय करतात आमी आज चिंतपा जाय आमकां एक झाड कितली इम्पॉर्टंट आसता कित्याक आज झाड जे आमकां कार्बन डायऑक्सायड हें करून ऑक्सिजन दिता आमचें पोल्युशन कितलें वाडलें आहा हें सगळें नदर दवरून आमकां गरज आहा की आमी जाता तितली चड आनी चड झाडां लावपाकूय जाय आनी ती नर्चर करून ती वाडटा तशी आमी करपाक जाय सो आमी मागता लोकांताय की हे झाडां बरे भाशेन हें करची सांबाळची आनी हांव शाबासकी दिता ह्या ऑर्गनायजेशनाक कित्याक तांणी हो प्रोग्राम हांगा घडोवन हाडलो आहा नियरली 35 झाडां सुमार हांगा लायिल्लीं आहा आनी हांव येता की ही झाडां ही जी धाकटी सॅपलिंग आहा ती व्हडली झाडां जावची आनी हांगा आनीकूय सोबीतकाय हाडची ह्या सर्वीस रोडाचेर आमच्या देशाच्या प्रधानमंत्रीन एक आवाज दिल्लो आसा सगळ्या देशवासियांक की एक पेड़ माँ के नाम वन ट्री इन द नेम ऑफ मदर दिस इज अ व्हेरी गुड स्लोगन टू ऑल द इंडियन्स आमी सगळ्यांनी झाड लावून जशें आमच्या सावी बाबान सांगलें तशें एनवायरमेंट वाचोवपाक जाय आमी कित्याक आयज ग्लोबल वॉर्मिंग जे जावपाक लागला ते जर आमी पळयत जाल्यार आमचें जें वातावरण जे सद्याक नश्ट जावपाक लागला आयज प्रत्येक मनशान एक झाड आपल्या आवयच्या नांवान जर लायलें आवयच्या मोगान लायलें जाल्यार तो झाड जो आसा आमचें एनवायरमेंट आमचे फ्युचर जनरेशना खातीर खूब फायदेशीर पडटलो हो स्लोगन जो आसा एक पेड़ माँ के नाम माँ आनी आमची धरती माँ हे दोन्ही आमची माँ आनी आमी धरतीक आमचे सांबाळून दवरपाक जाय आयज आमचो ऑर्फनेज ताचे भुरगे जे हांगा आयल्यात तांकां हो स्लोगन एक इमोशनल स्लोगन कारण कितलेशीच भुरगीं हांगा आसात तांकां तांची आवय तांकां ना पण जेन्ना तेंच्यांनी आयकलें की एक पेड़ माँ के नाम तांचे खातीर हो इमोशनल स्लोगन आनी एक इमोशनान ते आयले हांगा आनी तेंच्यांनी हांगा अरावंड 35 अशीं झाडां तेंच्यांनी रोयलीं हांगा आनी हे पावसान ते उबे रावले हे दाखोवपा खातीर संपूर्ण गोंयकारांक हांव एक विनंती करता हे दाखोवपा खातीर आयज ल्हान भुरगे आपलो फ्युचर चिंतून तेंच्यांनी जे झाडां लायल्यात त्याच प्रमाणे आमी जर प्रत्येक गोंयकार जर आमी जर झाड जर लायत जाल्यार आमचो गोंय सदांच सुंदर उरतलो आनी आमचो एनवायरमेंट जो नश्ट जावपाक लागला तो आमी वाचोवपाक शकता आज हे जे इनिशिएटीव हे भुरग्यांनी घेतला थ्रू दी आसरा फावंडेशन हे भुरग्यांक क्रेडीट दिवपाची आनी एस्लो फावंडेशन न्हू एवरी प्लेस इन गोवा एवरी फावंडेशन शूड टेक अप दीस इनिशिएटिव्स हो जावन आसा गूड कॉज आनी हे सगळे गोंयकारान हो व्हिडिओ चोवचो आनी हे सेम काम करचें हे म्हजी धाकटीशी रिक्वेस्ट थँक्यू My name is Arif. Every year the first week of July is celebrated and one Mahotsav. One Mahotsav started in the 1950. This festival was started by Kanhaiya Lal Munshi, then agriculture minister. The aim of this festival is to plant more and more trees in the country. It is the responsibility of every citizen to keep our environment clean and safe. Plants more and more trees. Thank you. One Mahotsav means Festival of Trees. It's an annual tree planting movement. Every year we celebrate One Mahotsav. This special occasion is celebrated
dedicated to plant trees to raise awareness. We are from here. We have planted so many trees, and we are from Assam. चलो मिलके लेते हैं कसम, चलो मिलके लेते हैं कसम, एक पेड़ तुम लगाओ, एक पेड़ हम. Thank you. व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. झाडा आमका फुला फळा सावली आणि प्राणवायू देतात, म्हणून झाडा लाया झाडा वाचया. हम आसरा के प्यारे बच्चे हैं. आज हम पेड़ लगाने आए हैं. पेड़ हमें ऑक्सीजन देता है, फल देते हैं, और पेड़ को नहीं काटना चाहिए, पेड़ उगाते रहिए. आम्ही आसरांतल्यान हांगा झाड रोवपाक आयलात, सगळी भुरगीं आनी प्लस आमी स्टाफ. झाडां रोवन जाली आसात आनी बरी सुंदर तरेन ह्या भुरग्यांनी झाडां लायलात. पळोवपाक खूब सुंदर आनी सोबीत दिसता. आनी झाडां पासून आमकां जायतो उपयोग आसा की आमकां चड फळां फुलां आनी सावली मेळटा. तर म्हाका दिसता उदक जशें गरजेचें आसा तशें झाडां लावप हें बी खूब गरजेचें आसा. जाल्यार तुमी बी सगळ्यांनी झाडां लावपाची आनी हो निसर्ग निवळ दवरपाचो. Yes, we celebrate one Mahotsav on the occasion of trees and sugar plants. So I request all the citizens of India to grow plants and trees. फूलों ने बूंदों से कहा, बूंदों ने मिट्टी से कहा, हम वहाँ रहेंगे, हम कैसे जिएंगे. फूलों ने जाके बूंदों से पूछा, बूंदों ने जाके मिट्टी से पूछा.